गोंयचे अनुसूचित जमातीचे फुडारी रमेश तवडकार, गोविंद गावडे, आंतोनियो वाज, प्रकाश वेळीप आणि वासू मेंगावकर हांणी दामोदर नाईक हांणी एक पत्र बरयलें. या पत्रांत तांणी येत्या विधानसभा वेंचणुकांआधी नेक्स्ट इलेक्शन्स गोंया विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर एसटी रिझर्वेशन जागो राखून दवरपाची कडक मागणी केल्या. सरकारान या विशयाचेर रोखडीच पावलं उखल्ली नाही जाल्यार आपण थेट केंद्रीय गृहमंत्र्याकडेन दाद मागतले असो खर आशारो या फुडाऱ्यांनी दिला. दिल्ली वचून माननीय अमित शाहजी यांची भेट घेवप हें ठरलें, पण काही कामाच्या हातून ते काल आमची ती भेट आसा ती तग खूब जाली आणि ती आतां फुडें येणाऱ्या ह्या म्हयन्यान केन्ना तरी जातली. आणि एकंदर हो जो विशय जो आसा तो विशय तांच्या रिझर्वेशनाच्या संदर्भात आसा. ताजेर मागीर सरकारान योग्य भुमिका घेवप इतले पर्यंत ठरलें आसा आनी त्या प्रक्रियेंतल्यान आमी फुडें वतले. तुमी कितें सुचयलां ना आमी पार्टी ज्या अर्थान उलोवणी जाल्या मुख्यमंत्र्यांनी त्या अर्थान ताजेर सरकार मुख्यमंत्र्यान निर्णय घेवपाचो. फातोर्डा सध्या सगळी सेंट्रीक जाल्या आसा गोंयच्या पॉलिटिक्सा भितर 3 अध्यक्ष जाल्यात सध्या. एक सगळ्यात तशें कॉम्पिटंटूय आसा, काम करीत आसा आनी गोंयचे खातीरच करतात. सो फातोर्डा सेंट्रीक असो म्हणून वेगळो कांय विशय आसा. ते दामबाब बशिल्लो दामबाबाक रोखीन चलता सगळें. काँग्रेस म्हणटा आमी 21 सीट हाडून फुल्ली गव्हर्मेंट करतले, तुमकां भायर मारतले. 15 वर्सां रूल्स करप्शन वाडलां हें जालां ताका लागून लोकांचें सरकार करतले. जेन्ना तूं सरकार जेन्ना चलयता तेन्ना तूं बरोबर तुज्या शोल्डराचेर थोडे लायबिलिटीज आसा ते घेवन वचचेच पडटा. कारण एकल्याचें बरें जाता जाल्यार एकल्याचें बरें जायना. काही गोश्टी जर आमकां जर त्यो सुदारपाक जाय जाल्यार आमी ते जरूर सुदारतले, तातूंतल्यान मार्ग काडून आमी फुडें वतले. पण ह्या सरकारान डबल इंजीन सरकार आनी केंद्रान आशिल्लें सरकार ह्या ज्या तरेन आमकां आतां पर्यंत दिल्लो निधी आनी काँग्रेसीन केल्ली जी फाटल्या अनेक वर्सांची फटिंगपणां आसतलीं, स्कॅम्स आसतले आनी त्याच बरोबर तांचे भितरलें जें कितें चल्लां तांचे भितरलें तातूंत म्हाका उलोवपाचें कांय अधिकार ना आनी हांव ताजेर उलयतय ना. पण काँग्रेस कितें ती सगळ्या लोकांक खबर आसा. लोक ताजेर उलयतात ती फॅक्टरी काय कितें आमकां कांयच खबर ना. पण ह्या सगळ्या संदर्भांतल्यान एक की पयरच्या जिल्ला पंचायतीचें इलेक्शन जालें त्याय वेळाचेर विशय आशिल्ले, पण जिल्ला पंचायत आमी पूर्णपणे जिखले कारण लोकांक भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास आसा. कदाचित आमचे कडेन जर समजा काही प्रमाणात काही कार्यकर्त्यांच्या संदर्भात काही निर्णय चुकीचे जावन म्हणजे एक जर चूक आसा, पण आमकां -1 किंवा -10 म्हणत, पण काँग्रेसीक -90 म्हणटले कळ्ळें. म्हणजे दगडा पेक्षा वीट मऊ. आणि म्हणून भारतीय जनता पार्टी बाकीच्या हातूनय भितर आसा. विरोध करपाच्या वेळाचेर CCPचे व्हडले सगळे विरोध केल्ले आसा. थोडी काँग्रेसीनच आयजय परत रिपीट करता अंडरलायन हांव, ही सगळी बियां काँग्रेसीनच रयल्या आनी त्याचीच फळां ते खातात. आनी म्हणून आयज पळय कोण थोडे बाहुबली जाले आसतले, कोण आनी कितें जाले आसतले आनी म्हणून ते राजकीय हातूंत भितर जे सगळे नासता आसतले ते कोणाचे नाडाचे. भारतीय जनता पार्टीचें पयले दिसाच्यान तत्व आसा, ताका हांव साक्षी आसा. जांचे बरोबर मनोहर पर्रीकारा सारके दिग्गज लिडर, आर्लेकर आसतलो, पार्सेकार आसतलो, अशे अनेक जे लिडर जे आसात तांच्या ह्या बऱ्या लिडरांच्या मांदियाळीं भितर हांवूय एक तांचे बरोबर काम करून फुडें सरला. तांचीच विचारसरणी आमी फुडें व्हरतात. आनी म्हणून आमकां याद येता न्ही कोण तरी फाटलो भाई कित्याक याद येता तर आमकां मनोहर पर्रीकर एक बरें हें दिल्लें आसलें. आनी त्या परिस्थितीर केन्ना भाईक सुद्दां चुकलें ना काही जाणांक घेवन सरकार करपाक. कारण सरकार करप आनी वचत आपल्या हातीन धरप हें म्हत्वाचें आसता. आनी त्या प्राप्त परिस्थितीन ताणीय बी तशें केल्लें आसा. आमकांय काही वेळाचेर तशें करचें पडटा तें आमी केलांय बीन. आनी म्हणून पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टी वायट ना हें लोकांक खबर आसा. आनी काही अपवाद जर सोडले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी पूर्ण भोवमतान हांगा गोंयांत सरकार येतलें. आनी डबल म्हणजे आयज सुद्दां लोकांक कळ्ळें की हांच्या हातान दिल्लें म्हणजे TMCन कितें केलां वेस्ट बेंगलांत तें आयज कळ्ळें. अपीजमेंट करून आयज सगळे पूर्ण स्टेटीची वाट लायली आनी ताजे परिणाम आतां भोगतात. आनी हें सगळें चालू आसा. आनी म्हणून बरें जर सामकें जर करपाक जाय राज्य जाल्यार भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना. रेशोफल जावपाक शकता मुख्यमंत्र्याचो अधिकार.
तवडकर बाबा आज कित्याक लागून आयिल्ले आनी की कसली हें आशिल्लें? बरें, आज एका विशया खातीर आमी आमचे माननीय अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे दामू नायक हांकां मेळपाक आयिल्ले. एक विशय कशें आमकां की पॉलिटिकल रिजर्वेशन एसटी खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो विशय आसा न्ही, एक लॉंग पेंडींग विशय आशिल्लो आनी त्या विशया संदर्भात विचार केलो जायत न्ही की गोवा सरकारान मान्यता दिवन राज्यसभेक लोकसभेक मान्यता दिवन ह्या विशया संदर्भात राष्ट्रपतीन एसेंट दिवन सादारणशे चार म्हयने जाले आनी लॉ डिपार्टमेंटान भेट केली. ताका एक सादें सुटसुटीत म्हणटा कशें एक नोटिफिकेशन इश्यू करपाचो विशय आसा आनी त्यामुळे एक फाटल्या अनेक दिसां भितर आमी एक विशय चालू आशिल्लो तो म्हणटकीर की ह्या विशया संदर्भात आमचे गृहमंत्री अमित शहाजी मेळप आनी त्या विशया संदर्भात डायरेक्शन दी अशें सांगप आनी त्यामुळेच आमचे माननीय ते पार्टीच्या दृश्टिकोनाच्या विचार केलो जायत न्ही. सगळ्या हायस्ट ऑथॉरिटी म्हणजे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, तशेंच आज आमी माननीय मुख्यमंत्र्याक मेळटले. म्हणजे सरकार ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यात हायस्ट ऑथॉरिटी म्हणटा ते आमचे सरकारचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी त्यामुळे हो विशय आमचो म्हणजे कांय विशय आमकांय लागून तो पेंडींग उरतालो कारण थोडोसो म्हणजे फाटल्या दिसांक 2 तारखेक अपॉइंटमेंट फिक्स जाता अशें विशय आशिल्लो आनी त्यामुळे की फुडल्या ताबडतोब ती एक अपॉइंटमेंट फिक्स जावची आणि जेणेकरून तो विषय जे अमित शहाजी मेळचे आणि ताका एक डायरेक्शन दिवचें एक रिक्वेस्ट करपा खातीर आमी मुद्दम आज सगळे आमचे चारय आमदार म्हणजे माननीय आमचे सभापती गणेश बाबू, तशेंच आमचे आमदार गोविंद गावडे, तशेंच आदले मंत्री प्रकाश वेळीप, आमचे हातून बाब आदले आमदार आमचे वासू मेंगावकर, आमी ह्या कम्युनिटीचे जे टॉप लिडर जे आसा आमी ह्या विशया संदर्भात किंवा कम्युनिटीच्या हिता खातीर म्हणजे पार्टीच्या हिता खातीर आणि राज्याच्या विकासा खातीर जे आसा न्ही आमी एकसंग आसा हें आमी आमचे मान्य अध्यक्ष हांकां सांगप आनी आमचे विशय जो अनेक वर्सां जो भुमिपुत्र आसा की फाटल्यान उरले आसा की गोंयच्या एकंदर विकासाच्या प्रक्रियेक मेन स्ट्रिमीक आयले ना ताका मेन स्ट्रिमीक हाडप आणि ह्याच म्हणजे आमचे जे अनेक विशय आमी आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टीन सोपयले होय विशय ताणें सोपोवचो ह्याच म्हणजे तांकां आमी रिक्वेस्ट करपाक म्हणून मुद्दम आयिल्ली. ते रिझर्व सीट दिता म्हणटात ते खंय पावला तुमचे? पळय, रिझर्व सिटाचो विशय आसा न्ही तो आमचो विशय न्ही, तो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन किंवा एज पर इलेक्शन कमिशन अनुसार ज्या मतदारसंघात जी हायेस्ट पर्सेंटेज आसा नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 म्हणजे पर्सेंटेज प्रमाणे 4 येता जाल्यार ते खंयचे जातले त्या पॅरामिटरानुसार येतले.